नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. पोर्तुगाल आनी स्लोवाकियाची इतिहासीक भेटी उपरांत काल रातीं राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू नवी दिल्लीक परतलीं. थंय तांणी दोनूय देशां कडेन भारताचे द्विपक्षीय संबंद घटमूट करपाच्या हेतान उंचेल्या पावंड्यावेली बसका घेतली. राष्ट्रपती मुर्मू हांणी आपल्या स्लोवाकियाचे समपदस्थ पीटर पेलेग्रिनीच्या आमंत्रणावेल्यान स्लोवाकियाक भेट दिली. 29 वर्सांत भारतीय राष्ट्रपतींची ही पहिलीच स्लोवाकियाची भेट. भेटी वेळार राष्ट्रपती मुर्मू हांणी पीटर पेलेग्रिनी, प्रधानमंत्री रॉबर्ट फिको आनी संसदेचे अध्यक्षा सयत ब्रातिस्लावांतल्या हेर मानेस्तांक मेळून परस्पर सहकार्या संबंदीत वेगवेगळ्या प्रस्नांचेर चर्चा केली. पोर्तुगालाक भेटीचो पयलो पावंडो पुराय करून राष्ट्रपती मुर्मू स्लोवाकियाक गेलीं. 27 वर्सां दक्षिण युरोपी देशांत भारतीय राष्ट्रपतीची ही पहिली भेट. भारत आनी युरोपीय संघ मुक्त वेपार कराराचेर वाटाघाटी करतात अशा वेळार तांची ही भेट थारल्या. ह्या भेटी वेळार पोर्तुगालाच्या सर्वोच्च फुडाऱ्यां कडेन चर्चा केली आनी थळाव्या समुदाया कडेन संवाद साधलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज हनुमान जयंती दिसा देशांतल्या लोकांक शुभेच्छा दिल्यात. संकश्ट पयस करपी भगवान हनुमान हांच्या आशिर्वादान सगळे लोक निरोगी, सुखी आनी जिणेंत समृद्ध उरचे अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत म्हळां. छत्रपती शिवाजी महाराजांचे इतिहासीक थळ रायगड किल्ल्याची उदरगत देशांतल्या तरणाट्यां खातीर प्रेरणास्रोत जावची म्हूण केंद्र सरकार आनी महाराष्ट्र सरकार दोगूय वचनबद्ध आसा अशें केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी म्हळां. महाराष्ट्रांतल्या रायगड किल्ल्यार छत्रपती शिवाजी महाराजांक तांच्या 345व्या पुण्यतिथी निमतान श्रद्धांजली आनी पुष्पांजली अर्पण करतना तांणी हें सांगलें. स्वराज्य खातीरचो लढो केन्नाच थांबूंक फावना असो छत्रपती शिवाजी महाराजांचो सासणाचो संदेश अशें शाह हांणी म्हळें. आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला केंद्र सरकार शिवाजी महाराजांच्या दृश्टिकोनाचें निश्ठापूर्वक पालन करता आनी भारताक पुराय संवसाराक आशेचो किरण म्हूण स्थापन करपा खातीर अथक परिश्रम घेता अशें तांणी मुखार म्हळें. कांय तंत्रीक समस्यांक लागून युनिफायड पेमेंट्स इंटरफेस UPI वेव्हार अंशतः चलनात अशें नॅशनल पेमेंट्स कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया NPCIन म्हळां. सोशल मिडियाचेर NPCIन दिल्ले पोस्टांत डिजिटल वेव्हार सुरळीत जावचे हे खातीर हो प्रस्न सोडोवपाक वावुरता अशें तांणी सांगलें. तेलंगणाचे वृक्षपुरुष म्हूण फामाद आशिल्ले पद्मश्री दरीपल्ली रमैया हांकां आज सकाळीं तेलंगणांतल्या खम्मम जिल्ल्यांत तांचो मूळ गांव रेड्डीपल्ली हांगा मरण आयलें. तांकां काळजाचो आताक आयलो आनी तांकां खम्माम सरकारी हॉस्पिटलांत दाखल केले आनी उपचारा वेळार तांकां मरण आयलें. कांय काळ ते दुयेत आशिल्ले. पर्यावरण संरक्षणांत तांच्या अपवादात्मक योगदाना बद्दल 2017त रमैया हांकां पद्मश्री पुरस्कारान सन्मानीत केल्ले. तांणी आपल्या जिवितांत 1 कोटी वयर रोपां लायलीं आनी झाडांच्या म्हत्वा बद्दल जागरूकता निर्माण करपाक खूब वावुरले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, तेलंगणाचे मुखेलमंत्री A. रेवंत रेड्डी, केंद्रीय मंत्री G. किशन रेड्डी, राज्यमंत्री B. संजय कुमार, उपमुख्यमंत्री भट्टी विक्रमरका आनी वेगवेगळ्या पक्ष फुडाऱ्यांनी तांच्या मरणाचेर दुख्ख उक्तायलें. टेनिसांत पुण्यांत जाल्ल्या बिली जीन किंग कप आशियाई ओशनिया गट 1 सर्तींत भारतान चायनीज तायपेचो 2-1 असो पराभव केलो. श्रीवल्ली भामिदीपती आनी वैदेही चौधरी हांकां लागून टीम इंडियान प्लेऑफांत सुवात मेळोवपा खातीर म्हत्वाचें पावल उखल्लें. भारताचे हे सलग तिसरे जैत आनी ताका लागून तांकां हे प्रतिश्ठीत सर्तींत गूण तालिकेंत दुसरे सुवातेर पावपाक मजत जाली. भारताची निमाणी गट मॅच आयज कोरिया रिपब्लीक आड जातली. हे मॅचींत जैत मेळयल्यार भारतीय पंगडाक प्लेऑफांत सुवात मेळटली. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 3 दिसांत आसाम आनी मेघालयांत व्हड प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास काडला. उपहिमालयाच्या अस्तंत बंगाल, सिक्कीम आनी अरुणाचल प्रदेशांत आयज नेटाचो पावस पडपाचो अदमास IMDन दिला. हवामान खात्यान आयज उदेंत मध्य प्रदेश आनी उत्तर प्रदेशांतल्या कांय सुवातींनी गारांची वादळाची शक्यताय उक्तायल्या. 14 एप्रिल मेरेन देशाच्या अस्तंत, मध्य आनी लागसरच्या उदेंत वाठारांनी हळुवार पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान सांगलां. फुडल्या 5 दिसांत तमिळनाडू, पुडुचेरी, करायकल, दर्यादेग आंध्र प्रदेश, यानम, तेलंगणा आनी कर्नाटकांत गडगड आनी वीज पडपा वांगडाच हळुवार ते मध्यम पावस पडटलो असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. अस्तंत राजस्थान, गुजरात, पंजाब आनी हरियाणाच्या कांय सुवातींनी फुडले 4 ते 5 दीस उश्णतायेचे ल्हार चालूच उरपाची शक्यताय आसा अशें IMDन सांगलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.